हायर रेटीन घेवन आमी लोकांक लोवर रेटीन विकता. सद्या मेळूच मेळना. कित्याक शॉर्टेज जालें? आतां उत्पादन कमी जालां हेजे कारणां खूब आसा. फर्टिलिटी लोक चॅक करिना, कॉस्ट ऑफ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन चड जाल्लें आसा. अशें कारण आपल्या नंतर कितें जाता लोक पिकोवपाकूय हें करता वचना. फाटले दिसांनी खूब अशें केसी शेती बी खाताले म्हणून सो तें चालूच आसा न्हू. तेचेर पूण सरकारान कांय स्टेप अशें घेवन आतां कितें जनावरांक कशें म्हणून प्रिवेंट करतले सरकाराकूय एक प्रश्न पडटा तेन्ना जो प्रत्यक्ष कोण फार्मर आहा न्हू तेणी कितें तरी मेजर्स वापरून ते तांकां प्रिवेंट करपाक ना. तशें ना, प्रोटेक्टीव मेजर्स खूब आसता न्हू. ताका जाळी घालूं येता जाल्यार विजिलन्स दवरूं येता, आवडूंक येता, अश्यो गोश्टी आसता. तेन्ना प्रिवेंट केलें जाल्यार ते एक कंटिन्युअस जर विजिलन्स दवरून एक 15 दीस तांकां जर धाडूंक घातले जाल्यार ते परत येवपाचें बी करिना तें अशें बी आसा. आनी सरकार कितले जरी विजिलन्स दवरले तरी आमी पळयता की POPच्यो ज्यो मुर्त्यो आसा त्यो गोंयान पावता कशें तरी. तुमी स्वता एक मुर्ती कलाकार आनी आमी पळयता की आतां ते कलाकारूय कमी जायत चल्ल्या कारण अशा तरेच्यो ज्यो POP मुर्त्यो आसा त्यो लोकांक थोडे सवाय भितर मातश्यो मेळटा त्यो कंपेर टू हें आनी मातश्यो तांकां उखलपाकूय लायट आसता. पूण साडू मातयेच्या नांवार POPच्यो मुर्त्यो आजुनूय गोंयान विकतात. ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तुमी? आतां सवाय आनी म्हारग हो प्रश्न विचारलो पळय. POPच्यो मुर्त्यो चड म्हारग आसता, मातये पेक्षा त्यो चड म्हारग आसता. पण लोकांक कितें जालां आतां सुविस्कर दिसता की त्यो लायटर इन वेट आसता म्हणून ते लोक चड घेतात. आनी फिनिशींगूय फिनिशींग मातशें तेच्या पेक्षा एक 10% मातशें बरें आसता म्हणून ते पसंत करता. पूण एक्चुली शास्त्रोक्त पद्दतीन जर पळयलें जाल्यार आमी जर हिंदू धर्मान आमी गणेश चतुर्थीक जी पुजा करता गणपतीची ती मातयेचीच गणपतीची पुजा करपाक जाय अशें शास्त्रोक्त आसा. आनी ती पुजा जाल्यार ती पावन जायना. प्लास्टराच्या मुर्तेची जर पुजा केली ती पावन जायना असो सिद्धांत आसा. आनी हो जर सिद्धांत जर मानलो आनी प्रत्येकाच्या इच्छेनुसार आनी प्रत्येकाच्या कॅपेसिटीनुसार समजा जर पुजा करपाची जी मुर्ती जर तेणी हाडली जाल्यार तेजी सुद्दां भक्तीभावान पुजा करूं येता. मोठीच जावंक जाय अशें कांय ना. आनी गोंयान अशे मूर्ती कलाकार खूब अजून आसा. अशें तुमी म्हणटात अलिप्त जाता म्हणून कला अलिप्त जायना. कलाकार थोडेशे डिस्करेज जाता कित्याक ह्या गोश्टी पासून तांकां त्रास जायत येता. POPचे सेल जे आसता आतां आनी मातयेच्यो मुर्ती केल्लेल्यो उरतात म्हणून हो जो त्रास जाता त्यामुळे थोडेशे डिस्करेज जाता. पण कोणीच आमचे मूर्ती कलाकारांनी आपलो धंदो बंद करूंक ना, आपली कला बंद करूंक ना, ती चालू आहा पारंपारीक. पण लोकांचो विचार लोकांनी करपाक जाय की आमी आपूण जे आपली जी भावना आसा ती त्या दृश्टिकोनान विचार करूंक जाय. आनी ती मुर्ती मातयेची जर हाडली जाल्यार तिका आमच्या कलाकारांक तेजो वाव मेळटा आनी ताका प्रोत्साहीत दवरपाक ताका आनीक वाव मेळटा. तुमी जेन्ना मुर्त्यो करता सो तुमच्यो आतां मुर्त्यो वाडल्यात काय कमी जाल्यात ह्या वर्सांनी? दर वर्सा मुर्त्यो वाडत आसा. आमचे आतां एकंदरीत 600-650 मुर्त्यो आमकां दर वर्शी करच्यो पडटा. आमच्या मया गांवांतल्या सादारण परिसरांतल्या भागांत आमच्यो 300-350 मुर्त्यो थंयसर वयता आनी बाकीच्यो आमच्यो म्हापशां आसता. पण दर वर्शी आमच्यो एक 10-15 अशे मुर्त्यो वाडत आसता. सार्वजनीक गणपती करता ते मुर्ती तेंचेर खंय तरी कंट्रोल आसपाक जाय. व्हडल्यो मुर्ती आतां त्यो सगळ्यो POPच्यो आसता. हय, ती दर्शनीय जी मुर्ती जी आसता ती प्लास्टर ऑफ पॅरिसची आसता आनी तेजी पुजेक लागून हाडटा ते तेंच्यांनी हेजी हाडटा मातयेची. पण आतां ज्या गणेश मंडळांनी विचार करपाक जाय अशें न्हू की व्हडली मुर्ती मातयेची जावंक शकना अशें न्हू. आमी 7 फुटां पर्यंत गणेश मुर्ती मातयेची करून दिवंक शकता आनी लायटर इन वेटूय करूं शकता. तेजी टॅक्नॉलॉजी थोडीशी वापरून करूं शकता. पण मुर्तीकारांनी तशें संबंदीत आपले हे दिले टेक्निकल इन्फॉर्मेशन समजा मंडळांक दिलें जाल्यार ते तेंच्यांनी एक्सेप्ट करपाक. हो विशय त्यांचा आवडी निवडीचो आसा. व्हडलें विसर्जन करतना आनी पोल्युशन जाता. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे ते वॉटर पोल्युटनूच न्हू सगळें. म्हणटकूच मातयेच्यो जर तेंच्यांनी जर पसंत केली जाल्यार सगळ्या मंडळांक एक ताजो एक देख वयतली.